म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, कालच्या दिसा जायतीं जाणां म्हाका मेळूंक आयिल्लीं आनी कालचो दीस शुक्राराचो दीस सकाळीं 10 ते 12 वरां पर्यंत थोडीं विनवणेच्या मागण्याक आयिल्लीं. तशें विनवणेच्या मागणें सुरू जाल्ल्या उपरांत आमी विनवणेचें मागणें करनासतना तिगे पयसल्या गांवांत म्हाका एक 4-5 जाणां मेळूंक आयिल्लीं. तशें म्हणटाना तांकां हांव मेळोवंक गेलो आनी ती तांची खंत बेजारे उसारूंक लागली. उलयता उलयतना तिणें सांगलें, फादर अशें अशें आमकां कश्ट आसात, अशें अशें आमच्या घरांत समाधान ना, झगडें आसा, लढाय आसा, भावां भयणी मदें सोडदोड ना, मोग ना, जाग्या विशयांत केस केल्यात आनी म्हज्या भावान म्हणा म्हाका मेळना तर तुमकां हांव मेळोवंक सोडिना अशें कोर्टींत केस घाल्या. पूण म्हाका त्या जाग्यार सूख ना. त्या जाग्यार कोण रावन आसा ती भयण म्हणाली, म्हाका त्या जाग्यार सूख ना, जाल्यार म्हाका तो जागो सोडूंक नाका. हांव तो जागो म्हण सोडची ना, म्हाका जाय तो जागो, जाय घरी जाय, म्हाका थंय रावंक जाय. पूण त्या जाग्यार त्या घरांत म्हाका सूख ना. मागीर एकच सवाल करतना तिणें सांगलें, वय म्हाका खुशी नातल्या एका दादल्या लागीं म्हजें काजार करून दिल्लें, म्हजे वरनी तो 20 वर्सां व्हडू, तें म्हाका मागीर कळ्ळें. आस्त आसा आनी कितें आसा म्हूण कोणा कोणाचें आस्त दाखोवन म्हाका काजार केल्लें, ताका आस्ती ना कांय ना, देखून मागीर तो हांगास येवन रावलो आनी फाटल्या कितल्या जायत्या वर्सांनी हांगा आशिल्लो, गट्ट पियेतालो, बिडी सिगरेट ओडटालो, गाळी येडटालो, देखून हांवें ताका मोग दाखोवंक ना. जाय जाय म्हूण ताका बेल्ट शेल्लें हांव दितेली, जाय जाय म्हणून ताका कालचेंगी पयलेंचेंगी खाण, जाय जाल्यार जीव, ना जाल्यार पोड म्हणून कांयच सोडदोड नासतना ताका बेल्ट शेल्लें दितेली. तशें थोड्या वर्सां आदीं तो मेल्ल्या उपरांत म्हाका सूख ना. फादर तो मेल्ल्या उपरांत एका सूख ना. मात्र न्ही, ती उलयता उलयता आनीक म्हणाली, फादर म्हजे 2 भाव आसात, एका भावाची बायल आमकां खांटाळटा, तांकां जायतें आसा पूण आमकां कांय दिनात, आनी एका भावाची बायल ती पिडेस्त, तिजो हांव मस्तो मोग करता, तिका जाय जाल्यार बरी हांव तिका रांदून दिता, वाडटा, ती साकरी करता, सेवा करता. पूण आनी एका भावाच्या बायले पळयल्यार म्हाका जायना फादर. देखून तिका कांय रांदून घालिना आनी तिका कांय वरणी दिना, तिची कांय सेवाय करना, साकरी करना म्हणाली. अशें ती सांगतना भावा भयणीन हांवें तिका सांगलें, बाये तुवें एक पावटी म्हणी आमची रितीर केल्या. ना फादर रितीर करूं ना, पूण हांव मिसाक हर एक आयताराक येता, हर एक आयतार हांव मिसाक येता, रितीर करूं ना, हांव मिसाक येता, कायदे पाळटा, साक्रामेंत जोडटा भावनांगी. हांवें सांगलें त्या भयणीक, भयणी तुजें मोन नितळना, भयणी तुजें काळीज नितळना. मागीर तिका देवाचें उतार दिवन हांवें सांगलें, जर तर तुजें मोन नितळना, तुजें काळीज नितळना, देवाचो आदार तुका ना. आनी तुवें त्या जाग्यार रावल्यार, तो जागो तुज्या नांवार जाल्यार त्या जाग्यार तुका सूख आसचें ना. कित्याक म्हळ्यार त्या जाग्यार अन्याय जाला. मागीर तिका हांवें देवाचें उतार सांगलें, तो हर एकल्याक फावो जाल्लो जागो तुवें भितर घाल्यार, तुवें तुज्या नांवार करून घेतल्यार तुका त्या जाग्यार बरकत ना. रडोंक लागली भयण. आनी माने हांवें कितें करी जाय फादर म्हणाली. हांवें सांगलें, तुजें मोन नितळ कर, तुजें मोन नितळ कर, तुजें काळीज नितळ कर. देवा मुखार तूं नितळ जा, देवा मुखार. जायते फावटी भावां भयणीनो आमी हेरां मुखार बरें म्हूण दाखयता. हेरां मुखार हांव बरो, हांव बरी, हांव भाग्यवंत, हांव सांत, हांव सांतीन. पण देवाचें उतार आमकां सांगता सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत 16वा वस्वर आनी 7वी ओळ, 1 Samuel chapter 16 and verse 7.
देव तुझे तावन मुझे तावन आमचे तावन कितें आशेता एगडे ऐका मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो समूएलीचें पयलें पत्र 16वा वस्वर आनी 7वी ओळ. पूण सोरसपरान समूएलाक म्हळें, सोरसपरान समूएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, ताची उंचाय तूं पळयनाका. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. ताची उंचाय पळयनाका, ताचें भायलें रूप पळयनाका, हांवें ताचो तिरस्कार केला. आनी मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस कितें पळयता मुखार ऐका. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सोरसपर काळीज पळयता. सोरसपर देव काळीज पळयता. देखून भावां भयणीनो आज देवा मुखार आमी नितळ आसावंगी म्हणलें सवाल. देवा मुखार जायते बडी आमी येता देवा सडशी येता. सोमिया म्हजी पिडा गुण कर, सोमिया म्हजी आकांत निवार, सोमिया म्हजी दुबळीकाय पयस कर, सोमिया म्हज्या दुस्मानांक दुस्पटाय, सोमिया म्हाका म्हज्या रिणांतले वयर काड. आनी म्हणटा आमी सोमिया आमचे मागणें आयकना. खंडीत आयकना. सोमिया आमचे मागणें कित्याक आयकना? इसायाच्या बुकांत आमी आयकता. आयसाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2. इसायाचो बूक 50 आनी 9वा वस्वर पयली आनी दुसरी ओळ आमकां सांगता. कित्याक सोरसपर देव तुजे आनी म्हजे आमचे मागणें आयकना. पळया सोरसपराचो हात तारण करूंक सकना. तुका तारण करूंक सकना म्हणये तितलो मोठवो न्हय. देवाचो हात मोठवो न्हय. ताचे कान या तुझे मागणे आयकोवचे, ताचे खाण आयकोंक सकनात म्हणये. आयकोंक सकनात तसले तितले बेरे न्हय. सबार पडे आमी म्हणटा इतली नोवेना केली. थोडे सोनवार मेजून हांगा येतात. पाद्र्यापान सांगला 9 सोनवार म्हण येचे म्हणून. आज 4 जाले आनी 5 आसात. अब्बा ताजे उपरांत तरी म्हाका मेळटले म्हणून. थोडी येतात नोवेना करूंक. म्हाका सांगा चुका नासतना नोवेन करीचे. कोणाचे? सांत आंतोनीचे, या सान लोरेसाचे, या सुकुरमायेचे, नाजाल्यार बाळक जेजूचे. काल की पोर कालच आयिल्लो भाव साबार वर्सां जावन तो म्हणटा ना फादर रेत तिरांनी हांवें करूं ना, देवाचें उतर हांव वाचयना, पूण नोवेन हांवें धरलां. नोवेन हांवें आदारल्यांत. देखून सरस्वत हात मोठवो न्हय. या ताजे खाण भेरे या केप्पे न्हय. पूण कित्याक देवाचो आदार तुका आनी म्हाका आमकां लाबा नाय का? बगार तुमच्या अपराधा वरवीं, आमच्या अपराधा वरवीं, तुमच्या मोदे, आमचे मोदे आनी तुमच्या देवा आनी आमच्या देवा मोदे वेगळाचार जाला आमच्या अपराधा वरवीं. ते देवा मुखार येताना आमी देवा मदें आनी आमचे मदें कित्याक अंतर आसा? कित्याक एक वणोद उबी जाल्या आमच्या पातकां वरवीं. आनी तुमच्या पातकांनी, आमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां, ताचें तोंड ताणें लिपयलां. आनी ह्या वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना. देखून भावा भयणीनो देवाचो आदार आमी जोडीचे तर देवा मदें आनी आमचे मदें कितें आड रावलां तें आमी काडीचे. आमच्या पातकां वरवीं थंय वास आमच्या पातकां वरवीं कितें जालां? आमच्या पातकां वरवीं आमचे मदें आनी देवा मदें वेगळाचार जाला. जर घोव बायलां मदें वेगळाचार जाला तांचे मदें संबंध आसा गे. ह्या दिसांनी कितले जण येतात म्हणजे सरशी ना फादर एकलो भाव पयसल्या गांवांत म्हाका फोन करता, बिरमो चिंतून दिले म्हयन्या धाडले पूण म्हजी बायल म्हाका गो म्हूण लेखिना. हांवें कित्याक धाडिचे? म्हजे कडेन उलयना. आनी आटल्या आतां आनी एका घरांत गेलो, बायलेक आनी गोवाक संबंद ना, सुमार वर्सां जावन उलोवणें ना. आनी वो म्हणटा हांवें कित्याक ताका दिवचें कर्साक? म्हजे कडेन उलयना, खंयच्या रितीन म्हाका सांगत दिना, तरी हांवें कित्याक दिवचें? गो म्हणटा संबंध तुटला. आनी गो म्हणटा हांवें कित्याक हांव जोडटा वय, पूण ताजे तावन म्हाका कांय बरेंपण जायना जाल्यार, ताजे तावन म्हाका मोग मेळना जाल्यार, ते म्हजो मोग करिना जाल्यार, म्हाका जाय जाल्यार बरें ते म्हाका रांदून वाडिना जाल्यार हांवें कित्याक ताका दिवचें? हांव दिना. वेगळा आसार.
देखून देव आतावन आमी कितें जोडिचे जाल्यार भाव भयणीनो आमच्या पातका वरवीं ताचे मोदें आनी आमचे मोदें वेगळा सार जाला. देखून तुमच्या पातकांनी आमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयलां ताचे तोंड लिपयलां. देखून आनी ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना, आमकां आयकूंक सकना. पळया भाव भयणीनो, देखून आज देवाचो आदार आमी जोडिचे, देवाची कृपा आमी जोडिचे, तर आमचो संबंध आमी सरको करून घेचे. आणि तो संबंध आमी सरको करून घेचे तर आमी वाचता जाकोबाचें पत्र 4 वसवर 8वी वळ. जाकोबाचें पत्र 4 वसवर आनी 8वी वळ आमकां सांगता म्हजे मदलो आनी म्हज्या देवा मदलो संबंध आमी सरको करीत जाल्यार 7वी आनी 8वी वळ ऐका. जाकोबाचें पत्र 4 वसवर 7वी आनी 8वी वळ. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवाक तुमी खाल जाया, देवसाराक आड रावा, देवसाराक खोटापणाक तुमी आड रावा, आनी तो तुमचे तोंड पळतलो, आनी तो तुमचे तोंड फळतलो धांवतलो. आनी देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा, आनी तो तुमकां लागीं सरतलो, आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. जायते पडे आमी चिंता ना देवान आमचे सरशी येजे, तो देव न्ही गे, ताका आमचो मोग आसा जाल्यार ताणी येजे, आमी काल्या वसा जाय. 2 दिसां पयल्यान आमी अशें उलोवन आसतना आजकाल कितें जालां म्हळ्यार गवळी शेळ्यां सरशी येवच्या बदलाक शेळयो गवळ्या सरशी येवं दितने. येता ते त्या प्रमाणे आमी मनशाची चिंता दवर न्हू. हांव शेळी न्ही, पोळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय वोड म्हाका पयसोरूंक सोड नाका. बरें म्हणटा हांव मिनिंगी. आनी येवं दी, जाय जाल्यार येवं दी. हांव ताजो भुरगो म्हणटा देवाक म्हजी गरज आसा जाल्यार येवं दी, देवाक तुजी गरज ना, पूण तुका आनी म्हाका आमकां देवाची गरज आसा. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा जाकोबाचें पत्र 4 वसवर 8वी वळ. देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा, आनी तो तुमकां लागीं सरतलो, तोय तुमकां लागीं सरतलो. देखून भाव भयणीनो देव तुका आनी म्हाका आमकां राखता, देव तुका आनी म्हाका आमकां राखता, राखोन आसा. केदाळा पाटी येता वेचीक पदाक पळय ताजो बापूय राखोन आशिल्ल्या बरी, केदाळा येता गी म्हणून राखोन आशिल्लो. त्या प्रमाणे देव तुका आनी म्हाका आमकां राखता. देखून देवा सरशी फाटी येवंक देव तुका आनी म्हाका आज उलो दिता. आनी देवान तुजे थंय येवन बिडार करीत जाय, देवान तुजे थंय येवन वस्ती करीत जाय. तर भावा भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी कितें जावंक आसा, आमी संपूर्ण तरान देवाक मानता त्या प्रमाणे नितळ जावंक आसा. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 12वा वसवर पहिल्या वळींत 3री वळ. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3. देवाक मानता तसलें जिवीत. साबारपणी आमी म्हजी जिणी म्हज्या बापायक मेसवाल्या पुरो, म्हजी जिणी म्हज्या आवयक मेसवाल्या पुरो ना, म्हजी जिणी म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक मेसवाल्यार पुरो ना. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता ऐका. तर भावानो देवान आमचे वयर, देवाक आमचे वयर दाखयल्ले व्हड काकुळतीचो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं, उगडास काण हांव तुमचे लागीं सांगता. ताका मानता तसलें, ताका मानता तसलें. आज आमच्या मनांत कोसोंदी भाव भयणीनो, आज आमच्या मनांत कोसोंदी. आज ताका ताजी शाबासकी जोडूंक गी, हाची शाबासकी जोडूंक गी हांव पळयता ना. देवाक मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावं, आनी एक जिवें बलिदान जावं तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजे. तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया, देवाक समर्पण दिया. साबारपणी भाव म्हयने आमी चिंता ना म्हजें जिवीत हांवें म्हज्या घोवाक समर्पण दिवचें ना, म्हजें जिवीत म्हज्या वडिलाक हांवें समर्पण दिवचें ना, म्हजें जिवीत म्हज्या आवय बापायक हांवें समर्पण दिवचें ना. देवाचें उतर सांगता तुमकांच तुमी पयलें देवाक समर्पण दिया. आनी हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान, हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. पळया न्ही देव तुजे तर म्हजे तर हें आशेता की आमी देवाक समर्पीत जायचे. आनी ह्या संवसाराची साल देखूनच ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, आमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचेंच रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण, तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात, जिणेचें रुपांतर जावं.
तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हळ्यार तुमची जिणी बदलून तुम्ही देवासशी येया त्या दाळा तुमकां कळटलें देवाची कुशी कितें म्हणलें की तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. साबारपणी भावा भयणीन देवाची कुशी कितें म्हणलें समजना आमकां कित्याक समजना आमी देवासशी येवंक फाटीं सरता. देवाची कुशी जाणा जावंक आमी फाटीं सरता. नाका आतां म्हाका म्हजी कुशी करूंक जाय पूण तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं आनी तूं रुपांतर जावन जेजूच्या देवाच्या पांयां तळ्या येताय देवाची कुशी तूं हांव आनी तूं आमी जाणा जाता. देखून जिणेचें रुपांतर जावचें म्हळ्यार आमची जिणी देवाक मानवच्या रितीन मेसवच्या रितीन नितळ जाय नितळ. आतां त्याच देखून आज तुवें आनी हांवें नितळ जाल्यार मात्र देवाचें येणें आमचें थंय आनी देवाचें बिडार आमचें थंय म्हणलें हें आमी समजून घेवया. जोशुएचो बूक 3वा स्वर आनी 5व्या वळींत आमी वाचता. बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 3:5 जोशुएच्या बुकांत 3वा स्वर आनी 5वी वळ. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें जोशुआन इस्रायेलांक म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक फाल्यां सोरेस्पोर तुमच्या मदें अजापां करतलो तुमचे मदें अजापां करतलो. आज सकाळीं उठताना मोबायलार मेसेज आयली सदांय शालोम म्हणल्या त्या संस्थेंतल्यान म्हाका देवाचे उतार येता. कशें आमी तुमकां देवाचे उतार हर एक दीस धाडटा तशें म्हाकाय जायत्यांत हांव सकाळीं उठतानाच सुमार 4-5 कडेन हांव देवाचे उतार येता. आनी आज सकाळीं उठतानाच हांवें पळयली पयली मेसेज शालोम मागण्या पंगडांत हांव हेंच जोशुएचे ते उतार 3वा स्वर आनी 5वी वळ कितें म्हणटा. जोशुए इस्रायेलितां लागीं देवाच्या परजे लागीं उलोवन म्हणालो कितें म्हणालो ऐका. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक फाल्यां सोरेस्पोर तुमच्या मदें अजापां करतलो. पळय न्ही आमकां अजापां जायचें न्ही गी आमचें तें अजापां जायचें न्ही गी. साबारपटी आमी बदलानासतना रुपांतर जायनासतना असल्या बरीत आसोन आमचे ते अजापां जायचे जायनात मोगाच्यान खंडीत जायनात. अजापां केदाळा जातात विचित्र विस्मितां केदाळा जातात असर्यां केदाळा जातात. आमी नितळ जावन देवासशी आयिल्ल्या वेळार देवाचो आदार देवाची कृपा आमकां लाभता. देवातय आमी हात उबारन देवातय आमी दोळे उबारन देवाचो आदार मागतना कित्याक साबारपटी आमी देवाक उलो मारच्या बदलाक देवा ते हात उबारच्या बदलाक आमी पेल्या थंय धांवता न्ही कोणाचो सहकार मेळटा कोणाचो आदार मेळटा पयलीं आमी धांवता इश्टा सरशी पयलीं आमी धांवता भावा सरशी पयलीं आमी धांवता शेजारच्या भावा भयणी सरशी कांय मेळनातल्या वेळार निमाणे आतां कोणी म्हाका आदार ना म्हणून देवा सरशी धांवता न्ही. पण देवाचे उतारच तुका आनी म्हाका सांगता कीर्तन 120 पयली वळ कीर्तन 120 पयली वळ Psalm 121 and verse 1 पयली वळूच आमकां कितें सांगता ऐका. आमी देवाक हात उबारूंक जाय देवाक उलो मारूंक जाय त्या दाळा मात्र तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो आदार मेळटा. ऐका पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सोरेस्परातावन येता म्हजो आदार. आयकलें गे सोरेस्परातावन येता म्हजो आदार. पूण पर्वताचेर म्हणजे दोळे उबारूंक जाय पर्वताचेर म्हळ्यार उंच आसनाचेर सिंहासनाचेर बसयल्या देवातय हांवें म्हजे हात उबारूंक जाय. साबारपटी आमी हात उबारूंक की लज येता दिश्ट लावंक की लज येता उलो मारूंक की लज येता. देखून सिनाय पर्वतार आसलेल्या मैजेक सिनाय पर्वतार सोडून वताना जळच्या बोल्यांत देव ताका दिश्टी पडटा. आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकान 3ऱ्या वळीन तावन 5वी वळ बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 verse 3 to 5 सिनाय पर्वतार देव ताका दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार त्या उंच पर्वतार देव मैजे लागीं उलोवच्या वेळार मैजेक देव कितें म्हणटा देवाचो आदार ताणें जोडच्या पयलें देवाक तांणी लागीं येजे तर देव मैजे कितें म्हणटा हे घडी ऐका. मैजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासना वय मैजे पळयता सिनाय पर्वतार एक जिलकूट लासता म्हळ्यार जळटा पूण लासना गोबर जायना. कित्याक हे विचित्र दृश्य हें अजाप पळोवन हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. पळया हें बोलें जळटा हें बोलें उलपाता पूण जळना म्हळ्यार गोबर जायना. कित्याक हांवें वचून पळयजे देखून मैजे तें पळोवंक लागीं सरतलो तें
ते सोरेस्परान पळयले तेन्ना सरस्वरान पळयलें आनी जिलकुटा मदें तावन आणि जिलकुटा जळच्या त्या उद्यांतल्या त्या आकट्या मदें तावन ताणें ताका उलो केलो देवान मैजेक उलो केलो आनी म्हळें मैजे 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 मैजेन जाप दिली मैजेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा हांव हांगा आसा म्हणून जाप दितना देव कितें म्हणटा देवान म्हळें देवान मैजेक म्हळें हांगा लागीं सरानाका लागीं सरानाका ह्या जळच्या बोल्याक लागीं सरानाका कित्याक तुज्या पांयाच्यो वाणो काड तुज्या पांयाच्यो वाणो काड कित्याक? तुजी धूळ खाण घेवन तुजें म्हेळें खाण घेवन तूं लागीं सरानाका कित्याक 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 तूं उबो आसाय तो जागो तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र पवित्र आयकलें गी तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र देखून तुज्या पांयाच्यो वाणो खाड तुजें मेळें घेवन तूं पवित्र जाग्याक येनाका तूं उबो आसो जागो पवित्र देखून पवित्र म्हणल्यार देवातावन भाव भयणीन तुवें आनी हांवें आदार जोडी जे तर हांवें आनी तुवें आमी जय जय पवित्र नितळ भाग्यवंत निष्कळंक देखून आमी वाचता लेवी शास्त्रांत 19वा वसवर लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 लेवी शास्त्र 19वा वसवर दुसरी वळ आमकां सांगता लेविटिकस चॅप्टर 19 and verse 2 इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन इस्रायलिताच्या सगळ्या सभे कडेन म्हणजे परजे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सोरेस्पोर तुमचो देव पवित्र आयकलें गी देखून पवित्र देवातावन भाव भयणीनो आदार आमी जोडी जाय कृपा आमी जोडी जाय ताच्या ध्यानांक आमी जोडी जाय तर देव म्हणटा इस्रायलितांक सांग म्हज्या परजेक सांग पवित्र जाया कित्याक तुमचो देव हांव पवित्र देखून भाव भयणीनो सबारपटी आमी देवाचो आदार जोडूंक चलवता ह्या देवाची कृपा आमकां मेळना कित्याक म्हळ्यार देवान मैजे सांगलें तेंच उतार तूं लागीं सरनाका तुज्या पांयांच्यो वाणो खाड कित्याक तूं उबो आसा ती सुवात पवित्र तूं लागीं सरनाका म्हणटा देव तुजें अशुद्धपण काण घेवन तूं लागीं सरनाका तुजें मेळें काण घेवन तूं म्हाका लागीं सरनाका ह्या तुजें आनी म्हजें आमचें मेळें काण घेवन आमी लागीं सरूंक जायना परच्या पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा बाबा शरताची शिकोवन तुमी आयकले आज उपरांत तुमी आयकत येल्यात भाव शरत त्या दीस देवाचे उतार दिताना ताणें म्हणलें इल्लेशें मेळें काण घेवन पवित्र जाग्याक आमी वचूंक सकाणा म्हणालो तो त्या दीस इल्लेशें मेळें काण घेवन तरी इल्लेशें पाता काण घेवन हांव आनी तूं आमी त्या पवित्र जाग्याक सर्गींच्या सिंहासनाक देवाच्या पांया तळा वचूंक सकाणा कित्याक देव पवित्र देखून भाव भयणी नोताच्या सरक्याची आनी सुरपाची जावन रसलेली आमी जय जय पवित्र देवान तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सरक्याचो आनी सुरपाचो जावन रसला वय मू देव पवित्र देखून ताजी एक सरकें जावन आसा तुवें आनी हांवें आमी जय जय पवित्र आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 1 वसवर 20 आनी 26 वळ बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 and verse 26 आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया पळया देवान म्हळें आमच्याच सारक्याचो देवान म्हळें आमच्याच स्वरुपाचो मनशाक करुया आतां सभार फुडें हांवें तुमकां सांगलां देवाचें सारकें कितें देव जावन आसा पवित्र देखून देवाचें एक सारकें जावन आसा पवित्र देखून कशें देव तुजो आनी म्हजो आमचो देव पवित्र आमी जय जय पवित्र आनी आमी जावंक शकता पवित्र भाव भयणीनो जेन्ना तूं आनी हांव आमी जाता पवित्र आमकां देवाची वळख जाता आमकां देवाचो संबंध मेळटा आमकां देवातय आमी एक जाता ही सबारपटी जायत्या जाणांक देवाची वळख ना देवा कडेन संबंध ना ह्या देवाचेर फातयेनी ना देवाचेर भरोसो ना देवाचेर भावट ना कित्याक त्या पवित्रपण तांणी होगडायला देखून तांचे मागणी देव आयकना पूण थोडे कडेन आमी वता ह्या भावाचे ह्या भयणीचे हांचे मागणे देव आयकता कित्याक तांणी तांच्या पवित्रपणा वरवीं तांच्या भगवंतपणा वरवीं देवा लागीं संबंध जोडला देखून देव तांचे मागणे आयकता आतां सबारपटी तुमी विचारूंक पुरो कित्याक आमी सांतांची ससाय मागाजे कित्याक आमी मरियमायेची ससाय मागाजे कित्याक मोरोन गेल्यांत तांकां आमी कित्याक आमी उलो मारीत जाय कारण सिलानस सबारपटी म्हणटात तो सांत देवगी नाही खंडीत नाही मरियमाय देवगी खंडीत नाही पूण त्या सांता मुखांतर या मरियमाये मुखांतर
या भाग्यवंता मुखांतर आमकां देवाचो आदार मेळटा म्हूण पत्योन आमी कित्याक तांकां उलो मारता साबारपटी तांकां मात्र उलो मारता देवाक उलो मारूंक आमी फावो न्हय म्हणून चिंतून उलो मारिना कित्याक म्हळ्यार देवाची आमकां वळख ना देखून उलो मारिना पूण वो संत भाग्यवंत ही संतीन पवित्र ह्या मोरी माय कृपेन भरल्या सकट सांत देवाच्या कृपेन भरल्यात म्हूण चिंतून आमी सांतांक उलो मारता कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो तांच्या पवित्रपणा वरवीं तांच्या भाग्यवंतपणा वरवीं तांणी देवासोवें संबंध जोडून घेतला तो एकवट जोडून घेतला एक पटी जाल्लें घडी जावन तुमकां सांगता हांव आमच्या पयल्या रितीर मंदिरांत आसतना एकलो भाव ताणें आमच्या रितीर मंदिरा विशयांत आयकून इतलो लोक हजारांचो लोक येता देवाचे उतार आयकूंक येता आनी थंय येवन तो बदलाता रुपांतर जाता तांच्या जिवितांत परिवर्तन जाता म्हूण चिंतून आयिल्लो आनी तो एका इस्कालांत पीईटी मास्टर व्हडल्या एका इस्कालांत पीईटी मास्टर धडंग जीव आयलो आनी म्हजे लागीं उलोवंक म्हणलो फादर थोडी सवालां म्हाका आसात म्हणालो जायत म्हळ्यार हांव एक काळार कातोलीक जावन आसलो म्हणालो पूण आतां कातोलीक इगज मात 18 वर्सां जालीं म्हणालो कित्याक म्हळ्यार तो म्हणालो म्हाका थोडी सवालां आसात तुमी कातोलीक मोरयेक मानतात तुमी कातोलीक सांतांक मानतात तुमी कातोलीक सांता भक्तां कडेन तुमी विचारतात या तुमकां जेजू तितलो मुख्य न्ही तुमकां सांत मुख्य मोरी मुख्य देखून हांव कातोलीक मातेतावन 18 वर्सां आतां भायर आसा म्हणालो देखून कित्याक आमी मोरयेक मान दिवचो कित्याक आमी मोरयेक कडेन मागास जाय म्हणालो एक सवाल ताचे हांवें सांगलें तूं कित्याक म्हाका तुजे खातीर मागोवंक सांगताय एकच सवाल केले हांवें तूं कित्याक म्हजे लागीं तुज्या गरजां खातीर मागोवंक सांगताय हांव कोण कित्याक तूं सांग म्हाका कित्याक तूं म्हजे लागीं तुज्या गरजां खातीर मागोवंक सांगताय न्ही फादर तुमकां देवाची वळख आसा तुमी देवाक वळखता तुमी देवाक पातयेता तुमकां भावार्थ आसा तुमकां भरोसो आसा तुमकां पातयेनी आसा तुमी देवाक म्हजे वनी चड लागीं आसात देखून हांव तुमच्या लागीं म्हज्या गरजां खातीर मागोवंक सांगता म्हणालो हांवें सांगलें सारकें सांगलें त्या खातीर तुवें म्हाका म्हणलें न्ही गी म्हजे खातीर मागा फादर म्हणून म्हज्या तेसांवा खातीर मागा म्हणून वय न्ही तर मोरये कडेन कित्याक मागोवन वचो म्हळें हांवें कित्याक तुजे कडेन आमी कसो संबंद दवरयत ताका हांवें विचारलें भावा आतां सांग म्हाका आत्मीक रितीन म्हजो आत्मो देवासो एकवटला की मोरयेचो आत्मो देवासो एकवटला आत्मीक रितीन म्हजो आत्मो देवासो एकवटला की सांता मुक्ताचो आत्मो देवासो एकवटला स्पिरिच्युअली म्हळ्यार आत्मीक संगतींत हांव देवाक लागीं आसा की ती चड लागीं आसात ती आसात तरी आतां मागता म्हजी कूड की म्हजो आत्मो तुजे खातीर मागता म्हजी कूड की म्हजो आत्मो तें हांवें ताका दिलें रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 8वा वस्वर आनी रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका याशिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक वय सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सोर संगतीनी देव तांच्या बऱ्याक पड अशें करता वय जें कितें जाता आमच्या बऱ्या पडटा न्ही आनी एका ते जाग्यार बरयलां तेन्ना आमी आसकत आमचो आत्मो देवाक उलो मारता आमी वाचता लुकाच्या वंजलांत पयलो वस्वर लूक चॅप्टर 1 वर्स 47 मोरी पळय न्ही उलो मारता कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 1 वर्स 47 म्हजो जीव सोरेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उरता म्हजो आत्मो मोरयेचो आत्मो म्हज्या परत्यान वास म्हजो जीव सोरेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उरता आतां वास रोमन्स 8:26 रोमाकारांत बरयल्लें पत्र 8वा वसर 20 आनी 26 बोळ म्हजो आत्मो संतोषान उरता म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाखाणटा म्हजो आत्मो
रोमन्स 8:26 आता वाच. तशेंच आमचे अस्कत गायेन आमचे अस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आमकां आसा. आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी मुसारूंक जायना तें. उतरांनी उसारूंक जायना तें. आत्मोस आमचे खातीर आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. देवाक विनंती करता. आत्मो देवाक विनंती करता. भावा बहिणीनो देखून सभार फुडें आमी आत्मीक भलायकी कोणाची बरी आसा म्हूण पळोवन वचाची. कोणाची आत्मीक भलायकी बरी आहा ते देवा सवे एकवटल्यात. जातून म्हणटा न्ही आत्म्या मोजा तूं अधीर जायनाका काय भियेनाका. आत्मो आमचो छेळेला. आत्मो आमचो मेळ्ळा. लूक चॅप्टर 9:25 लुका सवांजल 9:25 वळ आमकां सांगता आमचो आत्मो नितळना. सगळो संवसार आमी जिखला. पदवी आमकां मेळ्ळ्या. अधिकार आमी जोडला. जानवाय आमकां आसा. शिकप आमकां आसा. सगळ्या संवसारान नांव आमी जोडलां. नंबर 1 ग्रेस्त मनीस हांव. पूण देवाचें उतार म्हणटा लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन तुजो जीव होगडायलाय तुवें जिवीत होगडायलाय तर वा आपणाचो नाश कर. तुज्या आत्म्याचो नाश कर. सगळो संवसार सगळो संवसार तुवें जोडलोय तर हांतू तर कितें ताका फायदो. पळया न्ही देखून भावा भयणीनो आज आमकां जाय आत्म्याची गटाय. सबार जाणांक हांवें सांगिल्लें सबार जाण आमच्या रितीरेक आयल्या वेळा पयलीं चिंता दुसरे कडेन जाल्ल्या रितीरे बरी. आयिल्ल्या दिसात दुसऱ्या दिसात ह्या रितीरेच्या दिसांनीत नांवां उलो करतात. भलायकी मेळ्ळी म्हूण सांगतात. ही पिडा गूण जाली म्हणटात. कॅन्सर गूण जाली म्हणटात. किडनी गूण जाली म्हणटात. हार्टाचे कोणा प्रॉब्लेम आले गूण जाले म्हूण नांव काण सांगतात. हांव सांगना आनी त्या खातीर मागोवंक मागना. कित्याक जाणान की तुमी हे कुडीक संबंध जाल्ले. फाटल्या 16 वर्सां तावन आमी दिल्या तुमकां शिकोवन तुमच्या आत्म्याक गटाय दिवची. आत्मो नितळ जाल्यार आत्मो गूण जाल्यार आपशेंत कुडी गूण जाता आनी आपशेंच मोनी नितळ जाता. काल आयिल्लो तो भाव तो म्हणालो फादर हांव आतां 8 वर्सांचो तरणाटो. खासदार जावना म्हाका. म्हज्या बापाय तर म्हाकाय म्हज्या बापाय तर म्हज्या हेरां भावांक तेंच देंवोन आयलां. मानसीक पिडा. ताका कारणां तो सांगूंक लागलो जायतीं कारणां. म्हज्या बापायन अशें केल्लें तशें केलें. क्रिस्तांव जावन थंय गेल्लो हांगा गेल्लो कर म्हणलें सगळें केलां. घाल म्हणलें सगळें घालां. सगळे तरेची पुजा केल्या. आज ताज्या बापायक आसली तीच मानसीक पिडा ताका येयल्या ताज्या हेरां भावांक येयल्या म्हणालो. फादर म्हाका गूण जावंक जायना गी. आनी जाता म्हळें पूण तुज्या मनांत पळय तुज्या मानसीक चिंताप आसा तें बदली जाय. तें कशें बदलुचें फादर. कावन्सिलिंगान जायना. पूण देवाचें उतार आयकोन तुज्या तसल्यांक 1 पोटी न्ही 10 पोटी आमी रितीन बसून तांकां संपूर्ण गूण करून धाडलां. पूण तुज्या मानसीक पिडाक गूण करीचे जाल्यार तुजो आत्मो नितळ जायचे. तुजो आत्मो घट जायचे. तुजी कुडीची पिडा ही तुजी नितळ जायची. या गूण जायचे तर तुजो आत्मो घट जायचे. आनी ताका सांगलें हांवें 5 दिसांची रेतीर तुवें उण्यार उणे एक 7-8 पावटी म्हणी केल्यार खंडी जावन तूं कंप्लीट सारको सम्मान जाता म्हळ्यार. फादर 5 दिसांची रितीर करा न्ही फादर. हांवें सांगलें हांगा घरांत कोणा करचें. घरा बसून कशें हांवें 5 दिसांची रितीर तुका चलोवन व्हरची. न्ही दुसरे कडेन गेल्यार जाता म्हूण हांव सांगना. कित्याक ज्या रितीन आमी देवाचें उतार दिवन पयलीं आमी तुमकां व्हरचें कितें म्हणटात तुमच्या भितर कोर म्हणटा आमी इंग्लिशान. डीप इंटू युअर कोर म्हळ्यार तुज्या अंतरंगाक भितर व्हरता आमी तुका. देखून तो देवाचें उतार सांगता जुवां सवांच्या 16 आनी 3 वड जॉन 6:63 आमी जर तर आत्मीक भलायकी जोडल्या कुडीची भलायकी आपशेंत आमकां मेळटा. जर तर आमी आत्मीक भलायकी जोडल्या मोतीची भलायकी आमकां आपशेंच मेळटा. ऐका जीव दिवचो प्रेरक तुका आनी म्हाका जीव दिवचो या जिवीत दिवचो आत्म्यान प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याय की उपकारान मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड आमी खातां जेवतां पियेतां बरें बरें न्हेसतां बरें करून हेने तेने वेतां भोंवतां ददोशी माजा मारतां गम्मतां मारतां. मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना म्हणटा देवाचें उतार. आनी
हांव तुमचे लागीं उलयला, हांव तुमचे लागीं उलयला, ती उतरां आत्मीक जीव दिवची, आत्मीक जीव दिवची. हांव तुमच्या लागीं उलयला, ती उतरां तुमकां जीव दितात. देखून देवाच्या उतरांनीच आमी आत्मीक भलायकी जोड दिल्ल्या उपरांत भावा भयणीनो कश्ट येवन दिता, अनवारां येवन दिता, पिडा येवन दिता, दुस्मान येवन दिता. थोड्या हप्त्या पयलीं एकलो भाव आयलो म्हणजे सरशीन देजस्पर जावन आयलो आनी तो आयलो म्हणालो, फादर हांवें चिंतलें ना, म्हाका जियोंक नाका, हांव जीवघात करता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हाका म्हज्या माथ्यार व्हडलें रीण पडलां आनी इल्लेशें न्ही, 1.5 करोडाचें रीण वजें म्हज्या माथ्यार आसा. आतां तें म्हाका फारीक करूंक जायना, आनी फारीक करूंक जायना जाल्यार हांव मागीर वाटेर पडटलों, म्हजें नांव पाड जातलें, सगळ्यांक कळटलें, म्हाका लज भोगतली आनी हांव खंडीत जियोंक शकचो ना. देखून हांवें चिंतलें हांव जीवघात करता म्हणून. हांव जीवघात करता म्हूण चिंतताना म्हाका तुमचो उडास आयलो म्हणालो. ताणें सांगलें उतरां, जीवघात करीचे म्हणटाना म्हाका तुमी आयल्यात, तुमकां हांव एकच फावटी तुमचो उडास काडलो म्हणालो. आनी तो म्हणालो म्हणजे सशें आयल्या वेळार, जर तुमच्या विशयान इतलें हें करनी तुमी आनीक धैर्यान आसात, तुमी देवाचे उतर परगट करनासात, देवाचे भरोसो दवरनासात, तरी हांवें कित्याक तुमच्या जावन इल्ली कुमक जोडून नजो, हांवें कित्याक धैर्य घेवंक नजो म्हणून हांव तुमचे सशें आयला म्हणालो. हांवें सांगलें, बाबा जर तर हांव तुज्या जाग्यार आसलो जाल्यार हांव तशेंच करता आसलो. जर तर हांव तुज्या जाग्यार आसलो जाल्यार हांव तुवें चिंतल्या बरी चिंतो आसलो. पूण आज हांवें जंय जोडलां, मनशांचेर भरोसो दवरना, मनशांचेर पातयेन दवरना आनी खंयच्या मनशांच्या दुडवाचेर, ग्रेस्कायचेर, आस्तीचेर, पदवेचेर, अधिकाराचेर धैर्य दवर न्ही म्हळें हांवें ताका. म्हाका देवान आत्मी घटाय दिल्या, म्हाका देवान आत्म्याचें बळ दिलां. त्या आत्म्याच्या बळान हांव हें सखट सोसूंक शकता आनी धैर्यान तें हांव कितें म्हणटात फेस करूंक शकता. देखून भाव भयणीन जायचे तुका आनी म्हाका आत्मीक बळ, जेजूक आसलें आत्मीक बळ, कुडीन तो अस्कत, ताका बेसांग केलो, ताका ताचो देसवाट केलो, पूण कूड अस्कत. जेजू कितें म्हणटा, द स्पिरीट इज विलिंग, द बॉडी, द फ्लॅश इज वीक. म्हळ्यार आत्मो म्हजो खुशी व्हरता, पूण म्हजी कूड अस्कत म्हणाला. आनी जेन्ना तुका आत्म्याचें बळ आसा भाव भयणीनो, कूड अस्कत जाल्यार, कूड पिडेस्त जाल्यार तूं जैत जोडूंक शकताय. पूण आज मनीस आत्म्याचें बळ जोडूंक आशेना, कुडीची भलायकी जोडूंक आसा. ह्यो म्हजी पीड आहे गुण जाल्या पुरो, तुजो आत्मो. तशें म्हणटाना तुमकां दाखलो दिता हांव शारजा रितीर दिवंक गेल्या वेळार एकलो भाव आसलो, 2000 लोकां मदें हो भाव आसलो, म्हाका कळीत ना. पूण उपरांत गांवाक आयल्या उपरांत ताणें म्हळें, फादर त्या रितीरेंत म्हाका गुण जाल्ले, म्हणजे हार्टाची पिडा गुण जाल्ली म्हणून ताणें म्हाका मागीर सांगलें. पूण थोड्या वर्सां उपरांत आनी थोड्या वर्सां उपरांत ताका आनी कितें पिडा येवन, ताका सिरियस पिडा येवन ताज्या हार्टाची शीर आनी ताज्या जेवणाची खाणाची शीर ती वट्टू जाल्ल्या वेळार ताका मॅड्रास आस्पत्रेन दवरून ऑपरेशन केलें. आनी ऑपरेशन करतना भाव भयणीनो डॉक्टराच्या हातांत एक परामोस घडिल्ली. परामोस कितें म्हळ्यार तांणी दोनी ट्यूब कट केल्ले आनी त्या वरवीं ह्या मनशाक वाचोवंक जायना, खंयच्या रितीन वाचोवंक साद जालें तांकां. आनी तांणी सांगलें ना, वो मनीस वाचना म्हळें. ती हार्ट सर्जरी करच्या पयलीं तांणी बरोवन घेतलें, आमी जबाबदार न्ही, ही रिस्क आसा. आनी तांच्या हातांतच वो मनीसांनी वाचना म्हूण कळटना तांणी घरच्यांक सांगचें पडलें, जायना आनी हाका वाचोवंक जायना म्हणटना ताज्या बायलेक कळिल्ल्या वेळार बायल ताजे सशीं गेल्ल्या वेळार भाव म्हणटा, ताणें म्हणलें निमाणी उतरां भाव भयणीन तुमच्या मुखारान दवरता. आपल्या बायले लागीं ताणें उसरलीं उतरां, हांव मरोंक भियेना म्हणालो तो. तूं रडा नाका, तूं कंत करिनाका, तूं भियेनाका, हांव मरोंक भियेना, कित्याक हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा म्हणालो. हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा म्हणालो. आदल्या शनिवारा भावा विन्सीन एक गवाय दिल्ली, हांगा साक्ष दिल्ली. एक अनबावडती बहीण, क्रिस्तांव न्ही अक्रिस्तांव बहीण आमच्या कन्नडा रेतीरेक आयिल्ली आनी तिचें कॅन्सर गूण जाल्लें. डॉक्टरांक त्या कॅन्सराची पिडाच मेळोंक ना. पूण थोड्या वर्सां उपरांत तीच बहीण परत्यान तें कॅन्सर येवन तिका मागीर सिरियस जाल्ल्या वेळार त्या अक्रिस्तांव बहिणीन बाबतीम तिका मेळोंक ना.
क्रिस्तांव नाव तिने घेवंक ना, पूण क्रिस्ताक सत मानलेल्या त्या अक्रिस्तांव बहिणीन म्हणली निमाणी उतरां. आतां हांव ह्या पिडेक भियेना. आतां ही पिडा म्हाका नाश करता, म्हणजे कूड नाश करता म्हण कळल्यार ह्या पिडेक हांव भियेना, कित्याक हांव जेजूक वळखलें आनी ताणें म्हजे खातीर एक जागो तयार केला. हांव ताचे सवय आसतलें म्हणलो म्हाका भरवसो आसा, देखून हांव मरोंक भियेना म्हणाली. आतां सांगा म्हाका, त्या बहिणीचें काळीज ह्या मोन ह्या तिजो आत्मो कितलो नितळ आसलो म्हण तुमी सांगा. देखून भावा भयणीन आज देव हें आशेता, आमी नितळ आसाचे. साबार जाण आमी कुडीन नितळ अबा तकले तर पांया तळा पर्यंत आमचे केस सिल्का बरी जळजळटात, न्ही आमचें तोंड पुराय मेकअप करून पर जळटा, आमच्या दोळ्यांक आमी हेरांक सारकें दिसता बरी काळें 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 सारोन आमी बरें सोबयता, आमच्या कुडीक आमी फुलयता, या पुरे जाय जाल्यार बरी काट दवरता. 2 दिसां पयलें म्हाका एकल्यान सांगलें, तूं कालें करता तो भुरगो म्हण विचारल्या वेळार तांणी म्हळें तो आतां बॉडी बिल्डर जाला फादर, दिसाक 8 पटी खाता खंय, आनी कालें इतलें तांतयां इतलें केळीं इतलें दूद चिकन, सकाळीं चिकन दनपरां चिकन संजेर, आनी तो आतां बॉडी बिल्डर जाला खंय बॉडी बिल्डर. कित्याक म्हळ्यार तो भुरगो एकदम पोखरी आशिल्लो, एकदम हट्टी आशिल्लो, एकदम रागिश्ट आशिल्लो, कोणाचें आयकनातलो. आनी त्या भुरग्या विशयान विचारतना म्हणटात म्हाका, तो आतां ताका ट्रेनर जावंक जाय खंय, ट्रेनर बॉडी बिल्डर ट्रेनर जावंक जाय खंय. तर भावा भयणीन आज आमी आमच्या कुडी खातीर जियेता गी. आज कितलोसो लोक सकाळच्यान सांज पर्यंत आसा जिम्मांत, कितलोसो लोक आसा सकाळीं सांज पर्यंत एक्सरसाइज करून धांवून गी, हात वयर करून गी, पांय सकला करून गी, सॉरी पांय वयर करून गी, हात सकला करून गी, आनी कितें गी मुखार बग्गोन गी, फाटीं बग्गोन गी. कितलोसो लोक. आदल्या वर्सा हांव एका घराक भेट दिवंक गेल्या वेळार फादर सकाळीं येनाकात, सांजेर येनाकात, आनी कितें जाळायचे मध्यान रातीर येचे गी म्हळ्यार न्ही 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 सकाळीं कितें येवनचो, आमी सकाळीं 7 वरां गेल्यार 9 वरां फाटीं सकट आमी जिम्माक येता, तलवारकाराक येता थंय खंय बळ्ळाल बागाडे, आनी सांजेर कितें येवनचो, सांजेर परतून 5 गेल्यार आमी मागीर 7 8 येवचें खंय तलवारकार परतून सांजेर. एकल्या 2 म्हयन्याक 2000 फादर, आमी 5 जाण आसात, म्हयन्याक 10,000 बांदल्यात आमी. थंय वचून आमकां बरें एक्सरसाइज करूंक का. तेंत दिसा 4 वरां आमी भावा भयणीन कुडी खातीर एक्सरसाइज करता, कुडी खातीर आमी चलता, कुडी खातीर जेवता, कुडी खातीर आमी करता, पूण आत्म्याचें खाण आत्म्याचें पिवन ह्या आत्मो नितळ करूंक आमकां वेळ ना. आनी देखून तूं देवाचें उतर कितें म्हणटा, परते नायका जॉन 6:63, तुका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, तुजी कूड खंयच्याकच उपकारान नायका. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, मनीस खंयच्याय उपकारान, मनीस खंयच्याकच उपकारान. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची, आत्मीक जीव दिवची. तशें म्हणटा 2 दिसां पयल्यान कालनी पोर हांव एका ऑफिसरा लागीं उलोवन आसलो. ते आमचें विमान दुरंत जाल्लें, थंय विमानाचेर 150 लोक अंतरलो, आनी ताज्या उपरांत थोड्यांची वळखूच मेळोंक ना. 12,000 मोडी कोण कोणाचें म्हूण कळोंक नासतना थंय गुरपूर न्हय लागीं सामुहिका हें केलें, संस्कारा करना तांकां पुरलें, आनी कोणायक कळोना. तशें म्हणटना तो क्रिस्तांव सत्त ऑफिसर म्हणालो, फादर मेल्ल्या उपरांत रूप कालें कोण कितें न्हय म्हणल्या उपरांत मागीर आमी ती कोणाची म्हूण कित्याक आमी हळे तोय मनीस वय मनीस सकट तांच्या आवय बापायची भुरगीं म्हूण चिंतून वय तुज्या भावा बरी तोय, तुज्या पुता बरी तोय, तुज्या दुये बरी ती म्हण अशें चिंतून कित्याक आमी जावं पुरो उडास काण कित्याक आमी तांचो संस्कार करूं ना म्हणालो. पर कळ्ळें न्ही आमकां, उलपोन करी जाल्ल्या उपरांत कोणाची वळख मेळना, खंय गेली तुजी म्हजी आमची. एकच चिंता पुरो आमकां. जाल्यार आमी त्या कुडीक सोदता, त्या कुडीक आमकां धरूंक जाय, त्या कुडीक आमकां आपणावंक जाय. देखून तुका आनी म्हाका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. हांवें सांगलें पळय आमकां कूड पळोवंक कोणाचें मेळना, कूड पळयल्यार पळयनातल्यार कांय फरक ना, पूण त्या मनशा विशयान, त्या भावा विशयान, त्या भयणी विशयान, त्या 150 भावा भयणी विशयान उडास काडचो, ह्या तांकां तांचे खातीर मागचें. ह्या त्या आकांतांत तांणी कितें सोंसलां म्हणल्यार आमी चिंतचें, तें गरजेचें. आका म्हणटात आत्मीक बळ, त्या देखून जायत्यांनी तांच्या खातीर मागोवंक सुरू केलें. समया ह्या अवघडांत अंतरल्यांत ना तयार मरनात ती
अंतरल्यांत ती तयार नातली पोनू विद्वेनगी या कितेंगी सांगून जायना दुस्मानांगी ह्या देवसरांगी खोट्या सक्तेनगी तांकां अखाल मोरान म्हणटा आमी वेळा पयल्याच तांच्या मोरान आयले म्हण चिंतून पूण आज भाव भयणी आमी देखता तांची कूड ताची कूड आसा गी हाजी कूड आसा गी कोणाची कूड मागीर आनी एक सांगता तुमकां पर आनी एक अवघड घडलें अवघडांत ती कूड पयसिल्या त्या अंद बैंदूर लागसार भटकाळ लागसार ते अवघड घडलें आनी ती कूड घरच्यांक हाडूंक जावना पोस्टमॉर्टम करून थंयच दवरली दुसऱ्या दिसा हाडूंक येताना थंय सगळी कुसोन गेल्या घरा हाडूंक फावो जावना ती गुट लावन इगर्जे सयत हाडूना सीदा सेमिस्त्रेंत व्हरून पोंडान घालता आनी पूर्ण पळोवंक सयत मेळोना खंय घरच्यांनी म्हाका फोन करून सांगलें पळोवंक सयत मेळोना कित्याक 2 दिसांनी कुसोन गेल्ली तेन्ना ती कुसाडाय पोंडान दवर मागीर तांणी म्हळें खंय सकडांनी आमी इगर्जींत येवन त्या भावा खातीर आमी मीस भेटयलें आनी मागलें तरी भावा भयणीनो हें जाल्ल्या उपरांत आमी कित्याक चिंताव ताच्या पयल्यान कित्याक चिंतना हांव कूडूक कारणा देखून तो जेजू म्हणटा तुमच्या आत्म्याची नितळाय देखून आमी वाचता लेवी शास्त्र 11वा वस्वर लेवी शास्त्र 11वा वस्वर 4:4 आनी 5:5 वळ एक घडी ऐका देव तुका आनी म्हाका परतान उलो दिता नितळ जाया म्हणून लेवी शास्त्र 11वा वस्वर 4:37 आनी 5 वळ कित्याक हांव सरस्पर तुमचो देव तुमकां पवित्र केल्यान आनी तुमी पवित्र जाल्यान कित्याक हांव पवित्र तुमकां हांवें पवित्र केल्यान म्हज्या सरक्याचें आनी शिरपाचें नांव रचल्यांत म्हजें रूप तुमकां हांवें दिलां हांव पवित्र देखून धरणेर सरतल्या या खंयच्याच प्राणी वरवीं बस्ट जायनाकात देखून बस्ट जायनाकात तुमी बस्ट जायनाकात पवित्र रावा पवित्र जाया म्हणटा देवाचें उतार लेवी शास्त्र 20वा वस्वर 7वी वळ लेवी शास्त्र 20वा वस्वर आनी 7वी वळ देवाचें उतार कितें म्हणटा लेविटिकस चॅप्टर 20:7 लेवी शास्त्र 20वा वस्वर आनी 7वी वळ तुमी तुमकांच पवित्र करा कित्याक हांव सरस्पर तुमचो देव पवित्र देखो देव कित्याक आमचें पवित्रपण म्हळ्यार मोतींत म्हळ्यार मनांत आमी पवित्र शुद्ध काळजांत आमी पवित्र आमच्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमच्या जिणेंत आमचे जिवीत जाय पवित्र 20वा वस्वर 20 आनी 6 वळ लेविटिकस चॅप्टर 20:26 तुमी म्हाका पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव सरस्पर पवित्र आनी तुमी मुजींस जावचे खातीर हांव तुमकां या सर लोकां मदली हांव तुमकां काडून वेगळी करतलो तुमी मुजींस जाय देखून आमी देवा सवय एकवटात जाय सबारपोटी बावा भयणीनो आमची चिंता तितके समजून घेया आमी देवा सवय पवित्रपणांत एकवटच्या बदलाक भगवंतपणांत एकवटच्या बदलाक आमी संघ केल्यात संस्थे केल्यात पंगड केल्यात आनी म्हणटा हो पंगड पवित्र तो पंगड अशुद्ध ना देवा सवय आमी एकवटता तर पवित्र म्हळ्यार देवा सवय पवित्र म्हळ्यार जेजू सवय पवित्र म्हळ्यार आत्म्या सवय देखून वडोल आमी म्हळें तें पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर ताचें नांव सदैव जाव आतां आनी सर्वोदा आज आमकां पंगड गरज न्ही आज आमकां आमचो संस्था गरज न्ही आज आमची कूळ आमचो वर्ग आमची जात आमची भास गरजेची न्ही देखून देवा सवय पवित्र जावचें सड गरजेचें जेजू सवय एकवटचें सड गरजेचें पवित्र आत्म्या सवय जिवोवचें सड गरजेचें जुवां सवय 14वा वस्वर 17वी वळ कितें म्हणटा ऐका जॉन 14:17 पवित्र जावचें म्हळ्यार देवा सवय आमी एक जावचें ऐका जॉन 14:17 तो स्वताचो आत्मो तो पवित्र आत्मो संसार ताका घेवंक शकना संसार अशुद्ध जाल्लो संसार मेळो संसार अन्याय करचो संसार अनितीन भरलेलो संसार ताका वळखना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमी ताका वळखातात संसार ताका वळखना कित्याक संसार ताका वळखूंक शकना तुमी ताका वळखातात तुमचे थंय आसा तर तुमी ताका वळखातात 4 दिसां पयलें एका येजकाचें फोन म्हाका
तो ह्या जाग म्हाका फोन करून म्हणटा अदजेरी तुमकां तो पलानो मनीस मेळोंक आयिल्लो गी हांवें सांगलें ना कोण न्ही तो एकलो आनीकलो वडील तुमचो ना म्हळें हांवें ताणें कित्याक गरजे मेळो म्हाका मेळची कितें गरज ताका हांवें ताका मेळची कितें गरज न्ही न्ही ताणें तुका मेळटा म्हणलें कित्याक हांव आनी तो आमी सांगाता शिकताले हांव थंय बायल्या गांवांत आमी कावन्सिलींग कोर्स करून गेल्ल्या वेळार आमी सांगाता आसले हांव आनी एक लक्षिल्यान आमी एकामेका वळखतात हांव आनी हांगा सुरू जाल्लें बरें काम सुरू जातना हांव आसलो गोत्ता म्हाका आनी खंयच्या उर्बेन उमेदीन तुवें सुरू केल्लें आनी कितलें बरेंपण तें जातालें त्या विशयान हांव ताजे लागीं उलयलो अशें उलयता उलयता तो म्हणालो ताणें तुका मेळोन उलयलें जाल्यार तुवें ताजे लागीं मेळोन उलयलें जाल्यार हांवें सांगलें कोण संवसारांत आसून संवसाराचें काम करतात तांणी देवाच्या कामा विशयान उलोवन कितें फायदो हांवें विचारलें कोण संवसारांत आसून संवसाराचें काम करतात तांणी आमी कडच्या देवाच्या कामा विशयान उलोवन कितें फायदो ना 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 सगळ्यांत एकच आत्मो काम करता न्ही गी फादर म्हणालो सगळ्यांत एकच आत्मो काम करता न्ही गी म्हणालो हांवें सांगलें एकच आत्मो काम करता जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या कामाक आनी एक पवित्र आत्मो अडखळ हाडटाय म्हळें हांवें एकच आत्मो जर तर आमचें तें काम करता जाल्यार बऱ्या कामाक देवाच्या कामाक पवित्र आत्म्यान करचें देवाच्या राजाचें कामाक आनी एकलो पवित्र आत्म्यान बरलो अडखळ जाताय तें हांव पातये ना म्हळें पवित्र आत्म्यान करच्या कामाक ह्या देवाच्या कामाक अडखळ हाडल्या पवित्र आत्म्यान बरयल्ल्यानी न्ही कित्याक देवाचे उतार म्हणटा तुमी ताका वळखता तो तुमचे सवय आसा तुमी ताका जाणा जाल्यार कित्याक तो तुमचे भितर आसा परत एक जॉन 14:17 तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता पळया न्ही भाव भयणीन पवित्र जावचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरचें देवाच्या सरख्यान आमी भरचें देवाच्या स्वरुपान आमी भरचें देवा बापा सत्तू मोग आमच्या काळजांत देवाची कृपा आमच्या काळजांत आमी जोडून घेवची देखून तुमी म्हाका पवित्र जायत आमी वाचता जोशुआच्या बुकांत 26वा वसवर 19व्या वळीन देव कितें म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 24:19a जोशुआ चॅप्टर 24:19a जोशुआच्या बुकांत 26वा वसवर आनी 19वी वळ तेन्ना जोशुआन लोकांक म्हळें तुमच्यान सोरसपळाची सेवा करूंक जायना कित्याक तो पवित्र तुमच्यान ताची सेवा करूंक जायना कित्याक तो एक पवित्र देव आनी आमी एक अशुद्ध परजा आमी संवसाराक लाभ दिल्लेली देखून देवाची सेवा करूंक देवान विसून काडला संवसारान तावन विसून काडला संवसाराक तांणी फाटीं वचनाशें त्यात सांजुवांच्या वांजेलांत तुमी संवसारांतले न्हय म्हणटा 14वा वसवर 16वी वळ ऐका जॉन 14:16 जॉन 14:16 तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ आसतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना देखूनच भाव भयणीन हांवें म्हळें देवाच्या कामा खातीर देव विसताना तसल्या मनशांनी संवसाराच्या कामांत मेथर जाल्यार तांकां देवाचें काम करूंक जायना कालच एका भावा लागीं उलोवन आसलो ताका एका वडिलान इगजमातीच्या वडिलान आपयलें खंय आनी म्हळें खंय ना तुवें फादर जेरी सांगाता मेळून तें काम करचें सारकें न्ही म्हणटा हांवें म्हळें खंय देवाचें काम करचेत मनीस देवाचें काम करनातल्या वेळार देवान आमकां विसरून काडला लोक बुकेला लोक तानेला देवाचे उतार आयकूंक लोक खंय खंय जावन हारीन येता एकपुटी आयिल्लो लोक परत्यान येता तरी देवाचे उतार दिवचे ह्या देवाच्या परजेची थान या बूक थांबोवच्या खातीर विसरून काडलेले ते करनातल्या वेळार देवान आमकां विसरून काडला म्हणटाना तो म्हणालो खंय वडील तो खंयच्या एका भायल्या गांवांत धर्माध्यक्ष आर्चबिशप खंय तो म्हणटा खंय
ना आमच्या ह्या जागांक तें बरें करूंक आतां वेळ ना, तांकां संस्थांत काम आसा, तांकां लेखाचाराचें काम आसा, तांकां कितें आडाळिताचें काम आसा, देखून तांकां अशें लोकांक जाय जाल्यार बरी शिकोवन दिवंक, लोकांक जाय जाल्यार बरी देवाचे उतार दिवंक तांकां वेळ ना, तांकां फुरसत ना म्हणालो खंय. तांकां फुरसत ना, देखूनच देवान आमकां विंचून काडलां आनी आमकां देवान उतार प्रकट करचें देणें दिलां. म्हणल्या वेळार एक सुमार 1 वर उलयल्या उपरांत तो म्हणालो खंय, बाबा देवान तुका दिल्लें देणें तूं उर्जीत कर, तुज्या मिसावान तूं सुफळ जा म्हणून बेसावन दिवन धाडलें गे ताका. मागीर ही बरें लिपोवची गडितां आनी जाल्लीं गडितां. देखून जोशुआ कितें म्हणटा, तुमी परस्पराक लागीं येवंक फावो न्ही. तेन्ना जोशुआन लोकांक म्हळें, तुमच्यान परस्पराची सेवा करूंक जायना. तुमच्यान परस्पराची सेवा करूंक जायना. कित्याक? कित्याक तो एक पवित्र देव. तो एक पवित्र देव आनी प्रतिस्पर्ध्यांक सोशिनातलो. देखून तो देव पवित्र, देखून ताची सेवा करी जाय जाल्यार आमी पवित्र करूंक जाय. देखून सा पेद्रू म्हणटा न्ही, बारी थोडे उलयतात सा पेद्रू इगोज मातेचो वडील सा पेद्रू, पयलो पाप साहेब सा पेद्रू. पूण सा पेद्रून कितें केलें, कितें सांगलें तें कोणी आयकनात. सा पेद्रूच्या पत्रांत पयलें पत्र आमी वाचता, दुसरो वचो 9 आनी 10 वळयका. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा. पळया न्ही, तुमी विंचून काडलेली पर्जा, आमी देवान आमकां विंचून काडलेली पर्जा आनी रायाळ याजक वर्ग, आमी रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, आमी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलो, देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक. काळो कातावन आमकां विंचून काडलेल्यांक, ह्या पवित्र राष्ट्राक काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गजयजय, देवाची उत्तम कृत्यां गजयजय म्हणून ताणें तुमकां विंचल्यात. प्रेज द लॉर्ड. परत्यान एका कितें म्हणटा देवाचे उतार, पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा. देवान विंचून काडला. जेजून आपल्या शिसांक विंचून काडलें. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत 16 वसर 15 वर्स 16 वळ म्हणटा जेजू, जॉन 15 verse 16, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. ऐका, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी भायर वचून फोळ दिजय, उरचे तसले फोळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. पळया न्ही, देखून भाव भयणीनो, पवित्र म्हणल्यार देवाची सेवा करूंक, देव पवित्र म्हणल्यार तूं पवित्र कर नंतर विंचून काडटा. देवान सगळ्यांक विंचून काडलो, पूण विंचून काडच्या पयलें तांकां पवित्र केलें. आमी वाचता आयजाया chapter 6 verse 3 to 7. इसायाच्या बुकांत आमी वाचता 16 वसवर 3 वळीन तावन 7 वळ पर्यंत इसाया मेळ्या वंटाचो मनीस, इसाया पोजड्या उतरांचो मनीस, इसाया प्रवादी तो खोटो मनीस, पूण देव कितें करता ताका पवित्र करता. ऐका, ते एकामेकाक अशें म्हणटाले, पवित्र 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 म्हणून देवदूत देवाक पवित्र म्हणून वर्णिताना, दळबरांचो सरस्पर देव पवित्र म्हणून म्हणटाना सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान, सगळो संसार ताच्या वैभवान परजळान भरला म्हणटाना तांच्या बोबेच्या आवाजान दरवंत हाल्ले, सगळे दरवंत हाल्ले. पवित्र म्हणल्यार देवाची स्तुती करनासतना इसाया देवाचें एक दर्शन देखता आनी ताच्या उपरांत कितें जाता, आनी मंदिरान दुवर भरलो. तेन्ना हांवें म्हळें, तेन्ना इसाया म्हणटा हांवें म्हळें, हाय म्हजी खाटा, म्हजें खाटा, म्हजें सत्यानाश म्हजो नाश जालो हांव फावोगी या दळबरांत, या परजळांत, या वैभवांत, या महिमेंत आसूंक हांव फावोगी, म्हजो नाश जालो म्हजें खाटा म्हणटा इसाया. आनी कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस, आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें, आनी हांव एका मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सरस्पराक पळयला, रायाक दळबराच्या सरस्पराक पळयलें. या पातक्यान, या मेळ्यान त्या सरस्पराच्या परजळाक पळयलें. तेन्ना कितें जाता,
सेराफिमा मदलो एकलो सेराफिमा मदलो आंजा मदलो एकलो येवन वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो वेदी वयलो इंगलो चिमट्यान काडलो एक ल्हानसो इंगळो हातान घेवन वय हातान घेवन म्हजे सरशी उबो नायलो म्हजे सरशी उबो नायलो ताणे तो म्हज्या वंटाक ताणे तो लायलो म्हज्या वंठांक लायलो आनी म्हळें पळे पळे हो तुज्या वंटाक हो लायला तुज्या वंठांक हांवें लायला तुजो अपराध काडून तुजो उडयला अपराध हांवें पुसून काडला आनी तुजें पातक बक्षला तुजें पाताक बोगसाला आनी ताका विंचून काडटा उपरांत कितें म्हणटा तेदना सोरेस्परसो ताळो हांवें आयकलो सरस्पराचो ताळो हांवें हे परी आयकलो ताणें ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडू आतां हांव कोणाक धाडू तुका हांवें नितळ केला तुजो अपराध हांवें काडला तुजी पातकां हांवें धुल्यांत आनी ते जाळा सोरेस्पर म्हणटा आतां हांव कोणाक धाडू नितळ जाल्लो इजाय कितें म्हणटा पवित्र जाल्लो इजाय कितें म्हणटा हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड पळया न्ही देखून देवान विसरून काडल्या हर एकल्यांक देवान नितळ करून मागीर आपणायलो पयलेंच आपणावंक ना भिये नाकात मैजे खुनीगार मैजे खोटो मैजे रावळेरांत सॉरी रायाच्या रावळेरांत फारावाच्या रावळेरांत ल्हान व्हड जाल्लो पूण देव ताका त्या व्हडलो सांगलें हांवें तुमकां जळच्या बोल्या लागीं सिनाय पर्वतार देव ताका म्हणटा तुजे वाणो खाड तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र तुवें ह्या जाग्यार येजे तर तूं पवित्र जा आनी ये मागीर तुका हांव स्विकार करता इसायासाकी तशेंच स्विकार केलो सर प्रवाद्यांक तशेंच देवान स्विकार केलें देखून भावा भयणीनो आज तुका आनी म्हाकाय स्विकार करता तुका आनी म्हाकाय ताणें विसरून काडला आतां फाटीं वचून पेद्रूचें पयलें पत्र आमकां विसरून काडलां एक पवित्र पर्जा जावंक ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र 2 वचून 9 आनी 10 ओळ पूण तुम्ही विसरून काडलेली पर्जा रायाळ याजक तुम्ही एक रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र तुम्ही एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक आपलेंच दायज करून घेतला तुका आनी म्हाका विसरून काडला विंगड केला आपलेंच दायज म्हणून स्वीकार केला आणि काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्य तुम्ही गाजय म्हणून ताणें तुमकां विंचल्या कळ्ळें गे आज देवाची कृत्य हांव गाजोवंक आमकां वेळ ना देखून तो म्हळें न्ही गे हांवें देवाचें काम करीत जाल्यार आमी संवसारी कामांत मग्न जाल्या हांव कट्टो नांवांच्यान मग्न जाल्या हांव व्हडल्यो इगर्जवंत्यांत मग्न जाल्या हांव व्हडल्या संस्थे इस्कॉलां कॉलेज्यो आनी काय मेडिकल कॉलेज्यो बांदच्यांत मग्न जाल्या हांव ह्या लेख पाक दवरच्यांत मग्न जाल्या हांव ह्या इगज मदीं दुसऱ्या संघाचें आडालतें चलोवंक आमी मग्न जाल्या हांव देखून भाव भयणीनो दुखळ पडला संवसारांत दुखळ पडला देखून देव ताका जाय जाल्यांक विंचता कोणाक विंचता कोट्यांक विंचता मेळ्यांक विंचता पातक्यांक विंचता तांकां दुतां नितळ करता हंकाऱ्यांक विंचता तांकां खालते करता व्हड पदवेदारांक विंचता तांकां सकला घालता धरणीक शेवटीता मागीर तांकां आपणायता सावलाक धरणीक शेवटून पावल केल्ल्या बरी थोडे बटी अधिकाऱ्यांक जाणट्यांक पदवेदारांक लजे घालचे खातीर ल्हानांक भुरग्यांक तो विंचता हाज्या पयलें सांगलां तुमकां देखून ताणें आमकां विंचलां एक याजकी वर्ग जावन एक राय कुळी जावन एक पवित्र राष्ट्र जावन ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां देखून आज आमी नितळ जाल्या तरी आमी देवाच्या हातांत आसा देव तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या महिमे खातीर ताच्या जमाना खातीर ताच्या राजाच्या परगटणे खातीर आमकां विंचता देखून जेजून विंचलें शिसांक विंचून तो कितें म्हणटा मातेव वचवंजेल 28 वस्वर 19 ओळ मॅथ्यू 28 मातेव वचवंजेल 28 वस्वर आणि 19 ओळ मॅथ्यू 28 वर्स 19 देखून वसा आणि समेस पर्जांचे शीस करा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे तांकां पवित्र स्नान दिया तांकां पवित्र करा देखून आतां आमकां दिलां एक मिसांव लोकांक पवित्रपणाक हाडूंक
लोकांक देवाची पर्जा करूंक देवान आतां एक मिसावन दिला देखून तूं देवांतय हाडूंक देवान आमकां एक मिसावन दिला देखून आमची मोहनां नितळ जायची आमची काळजां नितळ जाय आमची जिणी नितळ जायचे मातेवा सुवांजेल 5वा वसवर आनी 8वी वळ मॅथ्यू 5:8 मातेवा सुवांजेल 5वा वसवर आनी 8वी वळ नितळ मोनाची कितली भागी नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो पण देवाचें दर्शन जातलें देखून भावा भयणीन आमची मोनां नितळ जाल्ल्या वेळार आमची काळजां नितळ जाल्ल्या वेळार आमची जिणी नितळ जाल्ल्या वेळार आमी देवाक पळयतले हांव देवाक लागीं सरतले हांव देव आमकां लागीं आसतलो आनी देव आमकां लागीं आसतना कितेंच उणें आसचें ना आमी देवाक लागीं सरिल्ल्या वेळार देव आमकां लागीं सरतना तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच उणें आसचें ना देखून आज देवाक आपणावंक भावा भयणीनो आमच्या थंय देवाचें दर्शन जायचें तर आमचें मन काळीज कूड आनी आत्मा आमचें संपूर्ण तरान आमी नितळ जायचे आमी वाचता थेसलोनिकांच्या मदल्या पत्रांत पयलें पत्र 5वा वसवर आनी 23वी वळ 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं तुमकां सर वाठांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच पळया न्ही सोम्या जेजूचें येणें आमचें थंय देवाचें येणें आमचें थंय देवाचें दर्शन आमकां जायचें तर आमी सगळेच म्हणजे प्राण आत्म आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले आसूं तुमची कूड निर्दोषी सांभाळलेली आसूं तुमचो जीव निर्दोष सांभाळलेलो आसूं तुमचो आत्मय निर्दोष सांभाळलेलो आसूं म्हणल्याचो अर्थ कुडीची तशेंच जिवाची आनी आत्म्याची पवित्रताय देखून भावा भयणीन आमची चिंतना नितळ आसाची आमचे मनी नितळ आसाची फिलिपियन्स चॅप्टर 2 verse 5 फिलिपकारां बरयल्लें पत्र 2रा वसर 5वी वळ तुजें म्हणजे आमचें मन देवाचें मन म्हळ्यार देवा सारकें मन जेजू सारकें मन जायचें ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 2 verse 5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं तुमचें मन जेजू क्रिस्ता सारकें मन जावं पळया न्ही देखून आमचें मन नितळ आसाचें देखून तुमकां दाखलो दिलो ना फादर म्हज्या मतींत असली चिंतना म्हज्या भावा विरोध द्वेशाची पारीकपणाची चिंतना म्हज्या वने विरोध रागाची द्वेशाची चिंतना म्हज्या आवय विरोध आनीक असलें चिंतना म्हज्या घोवा विरोध तसलें चिंतना ह्या म्हज्या बायले विरोध असलें चिंतना आमचें मन नितळ नासल्या वेळार आमी नितळ मनाची देवाक पळयतले म्हणून आत्तां म्हळें आमचें मन नितळ ना तरी देवाक आमी कशें पळोवचें आमचें काळीज नितळ ना तर आमच्या काळजांत देवान कशें येवन रावचें उगडापणाचो बूक 3रा वसर 20वी वळ आपले तुज्या दारार बडयता ठोकयता परत्यान हांव ठोकयता कोण आपणाचें काळजाचें दार उक्तें करता नितळ दार उक्तें करता हांव येतलो आनी ताजे सवय रावतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो कोण म्हजें उतार आयकोन देखून देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत आमी नितळ जावचें पयल्यांदा नितळ जायना कितले जाण म्हणटात ना पाजा म्हाका रेत्री येवंक वेळ ना तुमी उडास करा तुमी रेत्री करतात न्ही लोक येता न्ही काली म्हाका एका भयणीचे फोन तोट्टाम जावन तुमी रेत्री गेल्या वेळार सकाळां करना मागया पादा सकाळां करना मागया म्हाका रेत्री घेवंक वेळ ना म्हज्या बापायकी रेत्री घेवंक वेळ ना पूण तुमी रेत्री घेतात न्ही तुमी सकाळां करना मागया पादर मागया देवाचे उतर कितें म्हणटा परत्यान ऐका पळय कोण म्हजो ताळो आयकोन थंय जावन जो कोण म्हजो ताळो आयकोन कोण म्हजें उतार आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत हांव भितर सरतली आनी ताचे सवें जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो म्हणटा जेजू देखून म्हजो ताळो आयकोन देवाचें उतार आयकोन आमी नितळ जायचे आनी नितळ जाता देवाचें उतार आयकल्ल्या वरवींच आमी नितळ जाता जुआंव सुवांजेर 15वा वसर 3री वळ तुवें आनी हांवें आमी नितळ जावचें देवाचें उतार आयकोन कितले कोणी म्हणालो काल अशें उलोवन आसतना एकलो भाव म्हणालो पूण पेंतेकोस्ता दिसा स्तुती गायन बरें जालें न्ही फादर सकट लोक सांगाता म्हणून हात बांद ताळयो पेटोवन हांसोन नाचोन 1050 लोक सांगाता अशें स्तुती करतना बरें जालें न्ही फादर हांवें सांगलें स्तुती बरी करियेत पूण स्तुती करनंत गेल्यार कोणी बरी जायनात देखून देवाचें उतार आयकोनूच आमी नितळ जावचें त्या भावाक सांगलें
स्तुती सगळो दीस करी येत बरें ताळयो पेटोवन हात दोलोवन हालोवन नाचोवन उडोवन पडोवन एकामेकाचे हात धरन बरो नाच करन. हांवें सांगलें पूण संदेश नासतना देवाचे उतार नासतना कांय परिवर्तन जायना. देखून तुवें आनी हांवें आमी नितळ जायचे जाल्यार कशें जाता आयका. जुआंव सुवांजेर 15:3 वळ. जॉन 15:3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. पळया न्ही. देखून कुडीची नितळ आमी उदकान करयेत, शाम्पू घालून करयेत, साबू घश्टून करयेत. या बरें करून खंय वचून मसाज करून कशी करून आमी सांगला न्ही तुमकां. कुडीची नितळ आमी दुसऱ्या रितीन जोडटा. आत्म्याची जिवाची नितळ काय जोडीचे तर केवळ देवाच्या उतरा वरवीं मात्र. जॉन 17:17. जुआंव सुवांजेर 17 आनी 17 वळ. जुआंव सुवांजेर 17 आनी 17 वळ. कशें आमी पवित्र जाता, कशें तूं आनी आमी भाग्यवंत जाता. आयका. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत. आयकलें. आमी स्वता वरवीं पवित्र जाता आनी देवाचें उतार सत. देखून तुवें आनी हांवें आमी पवित्र जावचें. तुजें म्हजें मन आमचें नितळ जावचें. तुजें आनी म्हजें आमचें काळीज नितळ पवित्र जावचें. तुजो आनी म्हजो आत्मो नितळ जावचो स्वता वरवीं. सत स्विकार केल्ल्या वरवीं, सत मानून घेतल्या वरवीं, सत जाणा जाल्ल्या वरवीं. आनी तें सत कितें जावन आसा, देवाचें उतार सत जावन आसा. देखून भावा भयणीनो, आत्मो नितळ करूंक एकच वाट, देवाचें उतार. तुमी कितेंय म्हणा, ना हांव साक्रामेंत जोडटा. कितले बडी कुमसारां जावन आयल्यात. मन नितळ जालांगी, काळीज नितळ जालांगी. ना हांवें साक्रामेंत जोडला. नांवां ती कित मात न्ही. म्हाका बाप्तीज मेळ्ळा न्ही बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. नांवाक मात्र. म्हजें मन नितळ आगे, म्हजो आत्मो नितळ आगे, म्हजें काळीज नितळ आगे. कालच कोण म्हणाली क्रिस्तांव नांवाक मात्र, पूण क्रिस्तांव एकामेका अशें द्वेश करतना, एकामेका मोसोर चिंतना क्रिस्तांव म्हणजे सरकेंगी म्हणाली कोण. कित्याक आमचें मन नितळ ना, आमचें काळीज नितळ ना. आमचें मन काळीज आमचो आत्मो नितळ ना जाल्यार आमी मेल्यार वेता. खंडीत वचना, वयर वचना, सीदा येता हांव सकलात खंतकाक, कॅस्तीक. देखून स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत. आमी देवाच्या उतरां वरवीं नितळ जाता, स्वता वरवीं पवित्र जाता. देखून देवाचें उतार आयकोन आमी नितळ जाता. देवाचें उतार आयकोन आमी पवित्र जाता. देवाचें उतार आयकोनूच आमी भाग्यवंत जाता. सान फ्रांसीस सावेर कसो नितळ जालो, देवाचें उतार आयकोन. इग्नेशियसान ताका म्हळें, कितें उपकारता तुका सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा वगडायला तर. तेंच उतार ताच्या मनान परत्यान गोवन देवाच्या उतरा वरवीं तो नितळ जालो. संवसार ताणें सांडलो, ताचे रावल्यार ताणें सांडलें, वटपण ताणें सांडलें, ताचें कितें उद्दो ताणें सांडलो. कितें उपकारता. मदर तेरेसान जाल्यार कितें केलें, व्हडल्या इस्कालाची ती मुखेल मेस्त्रीन जावन आसली. पूण जेन्ना देवा स्वताळो तिका आयकलो, तिणें सक्कट सांडलें, संवसारी चिंता वटपण सांडलें आनी जेजूचो लागशिल्ल्यान पटलाव केलो. आसिसचो सान फ्रांसीस तुमी जाणात गी, व्हडल्या मंतराच्या कुटुंबांतलो, व्हडल्या ग्रेस्तांच्या कुटुंबांतलो, रावल्यारान तो जियेतालो. पूण कितें करता, आसली आस्त बदीक सक्कट तो दुबळ्यांक वांडटा आनी सक्कट संवसार सांडून देवाच्या उतराक तो पाळो दिता. देखून आज हे सक्कट सांत सांतिनो पवित्र जाल्यार जल्मात न्ही भाव भयणीनो. देखून देवाच्या योजनांत तांकां देवान विसरून काडला. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 1 सुती आनी 5 वळ आमकां सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 1:4 and 5. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक, ताचे समोर तुवें आनी हांवें आमी भाग्यवंत जावच्याक, कथावीण जावच्याक, संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यात. क्रिस्तांतय आमकां विंचल्यात. क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमकां नवे केल्यात. क्रिस्ता सवेन ताणें आमकां नितळ केल्यात. कोण क्रिस्ता सवें एकवडटा तो नितळ जाता. कोण क्रिस्ताच्या रक्तांत वय दोन नितळ जाता तो क्रिस्ता सवें एकवडटा. देखून आमी म्हणटा न्ही कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 पत्र 5 21 वळ.
2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता वय जाल्यार तो एक नवी रचना नितळ जाल्लो मनीस, पवित्र जाल्लो मनीस, भाग्यवंत मनीस. देखून भावा भयणीनो, पवित्रपणा विशयान, भाग्यवंतपणा विशयान आमी इतलें आयकलें. देखून देवाचें उतर आयकून आमचें मन नितळ जावं दी, आमचें काळीज नितळ जावं दी, आमचें जिवीत नितळ जावं दी. म्हणजे आमची चिंतना, आमची भोगणां, आमची उतरां, आमच्यो करण्यो देवाक मेसवच्यो जावं दीत. आनी त्या दाळा देव तुजें थंय आनी तूं देवा थंय, म्हणजे आमचे थंय तो पवित्र आत्मो बिडार करतलो. 1 John chapter 4 verse 4. जुवांचें पयलें पत्र 4 वर्स 4 वळ. त्या दाळा आमकां वय म्हूण कळटलें, सत म्हणलें बगतलें. कितें तें? 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची, त्या दाळा हांव आनी तूं आमी देवाच्या घराण्याची, त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर आनी संवसारांतल्या सर खापाटी प्रवाद्यांचेर, संवसारी मनशांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवय आसा तो पवित्र आत्मो संसारा सवय आसल्या आत्म्याप्रास, त्या वायट कोट्या आत्म्याप्रास चड बळादीक. देखून पवित्र जावचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरचें. पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाची टेंपलां जावचें. पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाची खुशी आमी करची. पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाच्या राजा खातीर आमी वावरचें. पवित्र जावचें म्हळ्यार संवसाराक आमी फाट करन, जेजूचो पाटलाव करन, देवाची भुरगीं, देवाच्या सरक्याची सुरपायाची जावन जियोवचें. देखून हें सत आमी जाणा जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतर देखून मांडून घेवया, पवित्रपणान जियेवया आनी नितळ काळजाची देवाक देखतले म्हणल्यार सत उतार आमचे थंय सत जातलें. देवाची कृपा सदांच तुमकां सांगात दिवं आनी जेजूचो मोग तुमच्या काळजान बरो आनी पवित्र आत्म्याचें ध्यान तुमकां लाभो. आमेन. दरबारा सो सर्वेस्पर